नमस्कार, मैं हूँ प्रशस्ति तिवारी। आप देख रहे हैं दैनिक द टाइम्स न्यूज चैनल। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। ह्याच्या निमित्तान आमी हो आमचो आयकॉनिक असो म्हणटा तसो आनी जेका खूबशे म्हत्व आसा कुडचड्यार कितलीशीच फंक्शनां आमी ह्या छत्रपती शिवाजी महाराज चौक ह्या चौकान आमी करता। आनी हांवें 2 दीस पयलीं एक रिक्वेस्ट केल्ली सगळ्या नागरिकांक की आमी सगळ्यांनी दिवाळी बरोबर साजरी करया। आमी जशें म्हणटा दिवाळीचो फेस्टिवल ऑफ लायट्स प्रत्येकाने आपले घर चमकयला, तशें आमी कुडचड्याचे हे हो चौक आसा जो छत्रपती शिवाजी महाराज जे आमचे आराध्य दैवत आसा, ज्याचे खातीर एक हिंदू स्वराज आणि हिंदू धर्माची स्थापना झाली, तातूंत त्याचो एक मोलाचो वांटो आसा। त्या निमित्तान आमी ह्या चौकार आयज सगळे जमिल्ले आनी ही दिवाळी जी दिवाळी एक जे दुसरें म्हत्व आसा जेचेर सत्याचेर सत्याचो विजय जाल्लो अशें हे एक ओकेजनाचेर आमी आयज सगळे कुडचड्याचे जे सगळे तरणाटे भुरगे आसा, बायल मनशां अशे ह्या वाठारांतले सगळे भुरगे आसा ती सगळी आमी एकत्रीत येवन आयज आमी हांगा दिवाळी साजरी केली। जशें पळयता आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौकाचेर सगळ्याचेर पणटी पेटोवन आमी एक जो सण साजरो करपाचो एक आमी फॅमिली म्हणून कुडचडकार एक फॅमिली म्हणून आमी सगळे जितले आशिल्ले तितले आमी एकत्रीत जाले आनी आमी स्काय लँटर्न जशें तुमी वयर पळयता आसतले आमी जवळ जवळ 500 स्काय लँटर्न आमी आयज हांगा सगळ्यांनी एकत्रीत येवन सगळ्यांनी व्हडा उमेदीर आमी सोडलेले आसा। आनी एक सेलेब्रेशन जे आसता जे आमी घरा पुरते दवरनासतना कुडचड्यार हाडून आमी हे सगळ्याक बरोबर घेवन ही दिवाळी आयज आमी साजरी केल्या आनी म्हाका खूब आनंद जाता, कारण सगळी माणकुली भुरगीं स्काय लँटर्न पणटी पेटोवपाक खूब उमेदीर आसा। पावसान थोडोसो अडथळो हाडलो पण जेचे स्पिरीट हाय आसता ताका म्हाका दिसता कोण आडोवपाक शकना। आनी जशें तुमी पळयता भुरगे भिजून सुद्दां सगळे आपल्या बऱ्या उमेदीन आयज दिवाळी साजरी करता। आनी म्हाका दिसता ह्या दिवाळी कुडचड्यार कितलेशे वर्सांनी अशें एक सामुहीक दिवाळी सेलेब्रेशन जालां जे आमी सदांच म्हणटा आमी यूथ आमी एक कडेन आसता, आमी खुबशे प्रोग्राम करता, खुबशे आमी कार्यक्रम हातीन घेता, तातूंत भितरलो हो एक सण साजरो करपाचो आमचो एक आयज एक उपक्रम आमचो हांगा जाल्लो आसा। आनी तेजे खातीर हांव प्रत्येक जे मनीस प्रत्येक नागरीक म्हाजे भाव म्हाजे फ्रेंड सर्कल आमचे जे कितले वाठारांतले जे सगळे नागरीक आयले तांकां हांव मनाघातांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा, कारण आमी फक्त एक दीस पयलीं सांगिल्लें की आमी एक कडेन येवन दिवाळी सेलेब्रेट करया। आनी आयज जशें पळयता आमी मोठ्या उमेदीन हांगा आयज आमी हांगा दिवाळी सेलेब्रेट करता। करिश्मा हांव पळयता ह्या वर्सा जो हांवें वेळे जी दिवाळी साजरी करपाचो उपक्रम जो जाता तो ऑन इनिशिएटीव जाल्लो कशें दिसता शिवाजी महाराज चौक आयज आज म्हाका दिसता दिवाळी म्हणटा ती उमेदी सण उजवाडा सण आनी हो उजवाड म्हाका दिसता जेन्ना सगळे मनशां बरोबर तूं करता तेन्ना तो खरो उजवाड आसता। आनी आज रोहनान जो इनिशिएटीव घेतिल्लो खूब इनिशिएटीव घेतिल्ले आसा कुडचड्यार, पूण आज ताका दिसलें की काल मॅसेज गेली की आमी आज हांगा सगळे मेळून दिवाळी साजरी करतले। एक उल्याक म्हाका दिसता जवळ शेकड्यांनी लोक आज हांगा येयले, कित्याक लोकांकय दिसलें की सामुहीक जेन्ना पळय खंयचीय सण साजरो करता ताची उमेद जी आसा ती आनी फाकळटा। आनी दिवाळीचो सण म्हणटा तो कसो उमेदीचो सण, उत्साहाचो सण, लोकांनी पॉझिटीव जी आपल्या वायब्स आसा, पॉझिटीव जी एनर्जी आसा ती सदांच फुडें व्हरप आसता। आनी त्याच खातीर म्हाका दिसता जेन्ना काळखाचेर उजवाडाची मात, असत्याचेर सत्याचें जैत, अधर्माचेर धर्माचें जैत हें जेन्ना म्हणटा ताचेर दिवाळी खरी फुलता। आनी आज म्हाका दिसता आमचे असंख्य महिला भगिनी आसा जाणी तुमी पळयले आसतले की दिवली पेटयली आसा, ती व्हडा उमेदीन आयिल्ली आसा। तांकां दिसता की सण साजरो करता आसतना उत्साहाचो सण साजरो करता तांचो तितलोच मोलादीक कार्य आसता। सो तांणी आज भरपूर लोकांनी भरपूर महिला भगिनींनी येवन जो प्रतिसाद दिल्लो आसा म्हाका दिसता खूब सगळ्यांक उमेद जाल्ली आसा। आनी रोहनाकय परबी दिता की रोहनान इनिशिएटीव घेतले, कारण संस्कृती टिकोवपाचें जें काम आसा तें कोणे तरी लीड घेवपाक जाय। मागीर ताजे बरोबर आमी सगळे आसतले सदांच, पूण संस्कृती फुडें व्हरपाचें जें ताणें काम केल्लें आसा तें अशेंच ताणें फुडें व्हरचें जेणे करून आमकां सगळ्यांक एकचार एकवट घडोवपाक कुडचड्यार मदत जावची। रिमझिम पावस पडटा तरी आसतना रिस्पॉन्स कसो आसा? रिस्पॉन्स पावरफूल आसा। जेन्ना मनशाच्या आंगान भितर उमेद आसता आनी करपाची जिद्द आसता तेन्ना म्हाका दिसता बाकीचें सगळें जें आसता तें सायडीन सरता। पूण जेन्ना आमी सगळे पॉझिटीव एनर्जीन आयिल्ले आसा, पॉझिटीव थॉट्स घेवन आयिल्ले आसा जाल्यार सगळे व्हडा उमेदीन हांगा उमेदीचेर आयिल्ले आसा। पावस बीस म्हणटा तो कांय ना, पावसान भिजून सुद्दां म्हाका दिसता जे दिवे आसा ते हरशी पावसान जेन्ना उदक पडटा ते वयर वचना, पूण हांगा जेन्ना लोकांची एनर्जी जी इतली उत्साहीत आसा, उर्बा इतली आसा ते सगळे वयर गेल्ले आसा। ही उमेद हॅप्पी दिवाळी तुमकां सगळ्यांक।